राष्ट्रीय शिक्षण धोरण येता त्या शिक्षणीक वर्सा सावन लागू. मुख्यमंत्री म्हणटा पयलेच्या वर्गांत ॲडमिशनाक 6 म्हयन्याची थाकाय, पयलेक 5.5 वर्सां, नर्सरी ॲडमिशनाक 3 वर्सां. तीन भुरग्यांक न्हंयत बुडटना साल्वार करपी अंकुराचेर प्रुडंटान केल्ल्या रिपोर्टाची मुख्यमंत्री आनी गोंय पुलिसेन घेतली दखल. अंकुराचो भोवमान, मुख्यमंत्र्याचो लाखाचो चेक. अमित पाटकरान घाल्ल्या अपात्रता याचिकेचेर सभापतीचो आदी निकाल. उपरांत घडये गिरीशाच्या अर्जाक अर्थ उरचो ना. सभापतीची हायकोर्टांत जाप. हायकोर्टांत गिरीशाच्या याचिकेचेर सुनावणी 6 एप्रिलाक. नेदरलँडच्या टुरिस्टाचेर खून आनी विनयभंगाच्या यत्नांत पेडणे पुलिसांनी हल्लेखोराक धरलो. मांद्रेच्या पेडणे रिसॉर्टाच्या रेंटेड टेंटांत प्रकार. धरला तो आरोपी देहरादूनचो, रिसॉर्टाचो स्टाफ. आयपीबीन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन रोजगाराच्या नांवान 7 लाख स्क्वेअर मेत्र जमीन कन्वर्ट केली. गोंयकारांक जॉब खंय? विजयाचो प्रश्न. मंत्री म्हणटा धोरण जाग्यार घालता. फोमेंतो मिडियाच्या कोकण साद लायव्ह चॅनलाची यशस्वी 9 वर्सां पुराय. सिंधुदुर्गांतल्या नंबर 1 मराठी चॅनलाक राजकीय, सामाजीक, उद्योगीक, सांस्कृतीक मळावेल्या मानेस्तांच्यो परबी. सरकारी कचेऱ्यांनी जल्म दाखले आनी हेर दाखले मेळपाक कळाव लागता. दाखले ठरावीक मुजतीत मेळचे, विरोधी पक्षांची मागणी. मुख्यमंत्री म्हणटा फुडल्या अधिवेशनात गोवा सर्व्हिस कायद्यांत बदल. उसगांव स्कुटरीचेर पडलो ट्रक. स्कुटरीचेर बशिल्लो बापूय, आवय आनी 2 वर्सांची धूव जखमी. फामिली मडकयची. तिगांय पिळये आरोग्य केंद्रांत ॲडमीट. स्मार्ट सिटीचें काम करतल्या एजन्सींनी तांच्यो हेवी गाडयो रातयां 10 ते सकाळी 7 मजगतीं फक्त 18 जून रोड आनी एनबी मार्गावेल्यान चलोवच्यो. जिल्लोधिकाऱ्याची ऑर्द. उद्देगीक वसाहतींनी साधन सुविधा सुदारची म्हण मागणी चालूच. Is of बिझनेसूय जाय तशें ना. बजेटान सरकारान उद्देगांचेर लक्ष दिवंक जाय आशिल्लें, म्हणटा जीएसआय. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 3095, ॲक्टिव्ह केशी 15,208. गोंयांत 120 नव्यो केशी, ॲक्टिव्ह केशी 518. 25 एप्रिलाक शिरगांवां लयराईची जात्रा. गोंय विद्यापीठाच्यो 25 एप्रिलाक आशिल्ल्यो सेमिस्टर एंड परीक्षा फुडें धुकलच्यो. एबीव्हीपीची गोंय विद्यापीठा कडेन मागणी. पोप फ्रांसिसाक ब्रॉन्कायटीस संसर्ग. रोमांत हॉस्पिटलांत ॲडमीट. प्रधानमंत्री मोदीन केली वासपूस. पोपाची भलायकी खंय सुदारता. फुडल्या सप्तकाभरांत दिवं येता डिस्चार्ज. पीएमओन प्रधानमंत्र्याची डिग्री दाखोवपाची गरज ना. गुजरात हायकोर्टाचो निकाल. प्रधानमंत्र्याकडे डिग्री मागपी दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाक 25,000 रुपया फायन. पश्चिम बंगालांत हावडांत रामनमी वेल्यान धार्मीक तणाव. फातरावपी गटाचो पुलिसांचेर हल्लो. एक नागरीक सोंपलो, कितलेशे जखमी. भौशीक मालमत्तेची नासधूस. केंद्रान स्मॉल सेव्हिंग स्किमींचो जूर वाडयलो. समृद्धी सुकन्येक आतां 8% जूर. नॅशनल सेव्हिंग सर्टिफिकेटीचेर 7.07%. किसान विकास पत्राचेर 7.5% जूर. अमेरिकेचो आदलो राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्पा आड क्रिमिनल केस. एका पॉर्न स्टाराचें तोंड बंद करूंक पयशे दिवपाच्या प्रकरणांत आरोप. ट्रम्प म्हणटा आपूण निर्दोश. 2019 लोकसभा वेंचणुकेंत केरळाच्या वायनाडान उबो राविल्लो दुसरो राहुल गांधी अपात्र. वेंचणुकेच्या खर्चाची माहिती दिवंक ना म्हण राहुल गांधी केई अपात्र. हिरो नॅशनल फुटबॉल चॅम्पियनशिपींतल्या 27व्या सिनियर वुमन फुटबॉल सर्तींत हिमाचल प्रदेशान राजस्थानाक 15 गोलांनी, गोंयान आंध्राक 9 गोलांनी धाडायले. आयपीएलांत आज पंजाब किंग्स आड केकेआर पयली मॅच. दुसरे मॅचींत लखनौ सुपर जायंट्सा मुखार दिल्ली कॅपिटल्स.